हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आनी जायतो तेंप जालो हांवें व्हिडिओ करूं नाय, तेका लागून आय एम व्हेरी सॉरी. आनी जायतो लोकांनी म्हाका आंटी तुमकां कितें जालां, व्हिडिओ कोन्ना फोन कोन्न मेसेज कोन्न मी खबर घेयली. सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी सगळ्यांनी म्हजे पासत मागीर म्हणून हांव देव बरें करूं. आनी हांव पयलीं फाटल्या दिसांनी ह्या म्हयन्या मातशें बरें नासलोलें आनी ऑर्डरूय आसलोली, म्हाका हें करूं मेळो ना व्हिडिओ. सो मागीर हांव पयर फाटल्या दिसांनी हांव माड्रास गेलें. सगल्यांक तुमकां म्हाका अशें करून मोग दाखयताय म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं. ओके. आनी हांवें तुमच्या पासत सगळ्यां पासत हांवें सायबिणीक मागीर थोड्या वेलिंगेन सायबिणीक गेलें त्या तोंडां सगळ्यां पासत मागिना. ओके. आनी आतां हांव तुमकां थोडे थोडे व्हिडिओ घालून ट्राय करतलें. ओके. आनी आयज न्हू हांव तुमकां चिकन चीज बॉल करून दाखयता. ओके. ते बरें भुरग्यांक चड आवडीचें आनी भुरग्यांक तसो आवड चड लायक, तेका लागून. ओके. तेच पासत न्ही हांवें 2 बटाट घेयल्याय. ओके. आनी ते हांव उकोटोलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करून करपाचें. ओके. आतां हांवें न्हू बटाट उकडोवन दवरल्याय. तितून म्हळ्यार हांव हें चिकन धुवन घेयलां आनी तें आतां हांव हें केलां बरें कुडके ते आनी तेका हांव मीठ लायतां. इल्लोसो व्हड्डी पीठ घातां आनी इल्लीशी मिरयां पीठ उडयतां आनी तें लायन करून मातशें उगत दवरून मागीर बॉयल करूंक घातलें. आतां हे हांडी घेयल्या आनी ते हांडये हांव चिकन घातां आनी तितून एक बे लिव्स घायलां आनी 3 कालाफूर घायले आनी थोडेंशें उदक घालून हांव तें बॉयल करून दवरतां. आतां न्हू हे बटाट उकोवन घेयल्याय आनी सोलल्याय आनी ते उनासतना मॅश करूंक जाय आनी ते हांव मॅश कोतां. आतां न्हू मुगे मॅश करून जालें. आतां तितून हांव बटर घातां, गार्लीक हर्ब्स बटर आनी तें बटर घायल्यार न्हू तेका मातशें टेस्ट फ्लेवर बरो येता. तशें करून बटाटे कितें करता जाल्यार हांव हो बटर घातां आनी मातशें गरम आसतना ते बटाटे घालपा जायो. तो बरो करून मेल्ट जावन येता तितून गरम आसतना. आतां हें मुगेलें चिकन बॉयल करून जालें. आतां हांव तें न्हू बारीक चॉपिंग करून घेतां आनी मागीर ना आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू तुमच्यान तें मिक्सरांतूय मारल्यार जाता मातशें. ओके. हांव चॉपिंग करून घेतां. आतां हांवें न्हू हें चिकन चॉपिंग करून घेयलां, अशें करून बारीक करून घेयलां. तुमकां जाय जाल्यार धाकल्या मिक्सराचेरूय मारपा जाता. ओके. आतां हांव तें न्हू हितून मिक्स कोतां. आतां न्हू हांव अशें करून न्हू मिक्स कोतां. तें मातशें मिक्स करून घेतां आनी मातशें बारीक जाता मागीर आनी ते बटाटो आनी चिकन मिक्स जावपा जाय. हांवें एक न्हू बारीक कॅप्सिकम घेयल्या आनी कोथमीर घेयल्या जितेली. आतां तें चॉपिंग कोतां आनी हांव तितून तें घातां. बटाट्यांनी न्हू हांवें चिकन मिक्स करून दवरलो तें आनी तितून हांव हे बारीक हांवें चॉपिंग केल्या हिचो कॅप्सिकम ती घातां आनी कोथमीर तेजें न्हू मातशें हांव कॅप्सिकम घायल्यार म्हाका बरें अशें करून भाजता आसतना भाजत बरो स्मेल येता आनी बरी टेस्ट येता. तेका लागून हांवें कोथमीर आनी घातां कॅप्सिकम.
आणि चिकन इल्लेशें उदो दवरलें तें जाय जाल्यार तोयन घालपाचें ड्राय जाल्यार तें इल्लेशें घाता आनी न्हू मैदा थोडेशें टेबल स्पून तें हांवें बोलो ना तशें केलो हा वयरसून बोलो ना तें घालपाचें त्या भायर निघता आतां न्हू हांवें थोडीशी चिली फ्लेक्स घेयल्या आनी तुमकां जाय जाल्यार तितून मीठ घालपा जाता उणें आहा जाल्यार तें न्हू तें चिकन आनी बटाट्या बी आहलो तें सारकें जालां मीठ ओके आनी तें अशें करून बरें तें मातायन तेका मैदा घायला इल्लेशें आनी तें चिकन उदक म्हळ्यार तें सगलें बरें करून मिक्स करून घेवपाचें कित्याक तें करून चीज घायल म्हणटकीर तें बरोबर रोल जावन येवपा जाय हांवें न्हू तेचो हे मोझरेला चीज उजार केला तो कित्याकूय घालपाक कोंता येता तेका लागोन हांव तेजे आतां ते चीजाचे क्यूब करून घेता सो हांवें न्हू अशें करून क्यूब करून घेयले तेजे तातूंत न्हू ते बॉल करपाक स्टार्ट कोता चीज घायला करून तें करपाक ओके सारकें बॉल करून घेवपाचो आतां मुगेलें सगलें रेडी जालें हो लास्ट वन तो ओके अशें करून सगलें कोण घेवपाचें न्हू हांव तेल घातां तें फ्राय करपा पासत न्हू हांवें तांत घेयलां एक आनी तितून थोडेशें मीठ घायलां आतां न्हू हांवें मैदा पीठ घेयलां आनी तें न्हू हांव तितून रोल कोता आनी तांत्यांक घातोलें तांत घालून मागीर पेनको लायतोलें ओके केन्नाय न्हू तांतें चिकन मासो आहल्या भुरगीं खायनाय मासा कुडके आहले तेन्ना रांदलो देखून अशें करून केलो जाय हितून रांदलो देखून भुरगीं खायनाय म्हूण जाल्यार केलो जाल्यार तें ओके आसता अशें करून पळयत जाल्यार तीं खातलीं आनी तें बरें लागताय मागीर खावपाक न्हू मागीर तेल तापोवलें तेलां सोडलें आनी
व्हिडिओ मुद्दोरे थोडो ಎಂದು ನಕಾಯ ಹೋಲ್ಡ್ ನಕಾಯ ಓಕೆ ಮತ್ತೆ ಅಲ್ಲಿ ಲೈನ್ ऐसे वेసుకొని जायले आता उनके काटा कोण सगळ्यात फ्राय करून घेवपाचे ओके आता मुगेले फ्राय करून जाले आता मुगेले याचे चीज बॉल रेडी झाले सारखे कुरकुरीत आता आता ओपन करून दाखवायचं आता मुगेले चिकन चीज बॉल रेडी झाले तुम्ही मी मुगे ही रेसिपी ट्राय कराय थैंक यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स।